पयलीं आमी जोडवाचे काडटाले, तो जोडो मेळना आनी गॅसूय काडूंक गेल्यार गॅस सिलिंडर कितलो म्हारग जाला, ते एक ताका लागून आमचे कडेन आतां सोऱ्याच्यान बिजनस करूंक जायना म्हूण आमी डावन पडल्यात. दुसरें म्हळ्यार आतां गोवोरमेंटान आमकां तरी कितें दिलें जायत फेसिलिटीज जाल्यार आमच्यान तो धंदो पोतून आमकां चलोवपाक जाता. ह्या कारणाक लागून आमगे भुरगे सगळे शिकलो पळय आहाय ते गाल्फा वयताय, बोटीर वयताय आनी पोतून येताय. हें ते गांव हें कितें करूंक सोदताय पूण करूंक गेले जाय तो हें मेळना, प्रायस मेळना सोऱ्याचो. ताका लागून आमगेलो धंदो आतां मातसो स्लो जाला आनी मनीसूय मेळना काडपाचे प्रॉब्लम तो जाला. वर्सान वरस रेनेर आनी सूर काडपाक माडूय उणे पडटात. हो डेटा पळयात, 2018 सावन 2022 मेरेन फक्त सांगें सोडल्यार हेर सगळ्या वाठारांनी रेनेराचो आंकडो देंवता. बार्देजात 2018 12 रेनेर आशिल्ले ते 22 5 पावले. पेडण्या 5 वेल्यान 2 जाल्यार काणकोणा 23 वेल्यान 9. केप्यां 54 आशिल्ले ते 46 जाले. फोंड्या 4 वेल्यान 3. मुरगांवां 9 आशिल्ले 4 जाले. साश्टी 65 आशिल्ले 43 रेनेर जाले. तिसवाडी 16 रेनेर आशिल्ले 2022 ते 11 जाले. फक्त सांग्यार 2018 35 रेनेर आशिल्ले ते 40 जाले. उरिल्ल्या सगळ्या तालुक्यांनी रेनेरांचो आंकडो देंवता. पयली इच्छा म्हाका, हांव सीएमा कडेन, सरा कडेन, आमगेल्या गोंयच्या सीएमा कडेन परत मिटींग घेतलो आमच्या लिडरां कडेन व्हरोन आनी आमचें आमकां हेल्प कर म्हूण सांगता. म्हणजे तर आमकां हेल्प मेळ्ळें जाल्यार फाल्यां आमी रिटायर जातले सर्विसेक, आमकां एक उमेद येतली तें काम करपाक. कित्याक तेका लागून आयज आमगे डिस्टिलरी आयज पसून दवरल्या आनी आमगे जाय जाण इवन मुगेले मुगे मामा चेडे माशेना चेडे आयज पसून ते बिजनेस करता. पूण ते आमी केन्ना म्हणटा आमकां कितें बेनिफीट मेळ्ळो जाल्यार आमकां कितें फायदो आसा करपाक, अदरवायज दिसा 3 पाट माडार चडपाक जाय, that is not a easy thing. रेनेरांचो पारंपारीक वेवसाय तिगचो म्हूण सरकारान आदार करचो अशी मागणी घेवन कांय रेनेर फुडें सरल्यात. 5 वर्सां सावन रेंदरांचो आंकडो कमी जायत आसा. रेंदर संघटनाच्या वांगड्यांनी हेचेर हुस्को उक्तायला. हो पारंपारीक वेवसाय टिकचो म्हणून सरकारान मदत करपाची ही तेंची मागणी. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस वांगडा चेतन गांवस.